असं गिरीश चोडणकर म्हणटा की तांची 2027 आणि 21 सिटां येतली आनी BJPची म्हणटा 6 सुद्दां सिटां येवपाक मुश्कील आसा म्हणटा. 2022 इलेक्शन जालें तेन्नाय बीन काँग्रेसीची अशीच गत आशिल्ली. मुख्यमंत्री पण सगळें निश्चित जालें, सगळे गजाली जाल्ले. पण ज्या वेळाचेर निवडणुकीचो निकाल आयलो त्या वेळाचेर सगळ्यांक लक्षांत आयलें की पूर्ण भोवमतान भारतीय जनता पार्टी आयली. ताजे नंतर अनेक देशांतले वेगवेगळे जाग्याचेर बी काँग्रेसीन हेच उतरां उलयल्लीं आसात आनी त्या उतरांचेर बरोबर ताच्याच बरोबर उलटें पूर्ण भोवमतान भारतीय जनता पार्टी मागीर ती दिल्ली आसूं, मागीर बिहाराक आसूं, नाजाल्यार आमच्या वेस्ट बेंगालाक आसूं, सगळे कडेन होच एक निर्णय आसा तो लोकांनी दिल्लो आसा. गोंयचे सुद्दां राजकारणान भितर लोकांक मनान भारतीय जनता पार्टी आसा. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे नेतृत्वाचेरय लोकांक विश्वास आसा आनी म्हणून जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शना कडेन सुद्दां ऑल ऑड्स बाजूक सारून सुद्दां विकासा खातीर लोकांनी मतदान केलें आनी आमी जिखले. परत अनेक गजालीं भितर सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरून म्युनिसिपालिटीचे CCTचे इलेक्शनूय त्या वेळाचेर आमी जिखले. आनी म्हणून हें अती आत्मविश्वासान न्हय तर लोकांचो पल्स जांकां खबर आसा, जाणून आसा, त्या नुसार आमी लोकां कडेन जे विकासाचीं कामां घेवन गेल्ले तातूंत भितर आमी आनी काँग्रेसीन कितें बरें केल्लें आसा तें लोकांक खबर आसा. म्हणजे बरें आसा तें सोडून परत आशिल्ले तशें ते करप्ट किंवा त्या ह्या सगळे त्या राजवटीन वचपा सारके लोक तसले विचारान ना. आनी म्हणून दिवाळ सपनना पळयता भारतीय जनता पार्टी 2027च्या इलेक्शना भितर पूर्ण भोवमतान आमी 27 30 जें म्हटलां तें साध्य करून आमी सत्तरेन लोकांच्या जनकल्याणाक जें कितें काम आसा तें फुडें व्हरतले. The voice for Goy.